नाव क्लारा बांज हाँ सस्तान फिरगजीचे मुझे गांव सालीग्राम मुझे फिरगज सस्तान तशेंच हांव हांगा रेतिरीक आयिल्लें कारण म्हणल्यार हांवें कांय मागलें देवा लागीं म्हाका एक पांच रेती पयले हेजे पयलीं हांवें रेतीर केला हांगा आनी सेवा दिला हांगा ह्या इगर्जेंत ह्या हांत दिवेनांत जाल्यार ह्या पटी आयले हांव चिंतालें देवा लागीं देवा म्हाका एक पांच दिसाची रेतीर फावो करून दी म्हणून अशें हांव मागतालें हांव देवा लागीं देवान अचानक म्हजे भयणी वट म्हाका हांगा फावो केलें हांव देवाक जावन अर्घ दिता आनीक म्हणल्यार म्हाका एक म्हयन्या पयले ही पांयाची गांठ हे दूख आसली म्हणल्यार सिरो आसा अशें जॉयंट जावन डॉक्टरान सांगलें ते गूण जायना जाल्यार उणें जायना जाल्यार तुवें ऑपरेशन करीची तें म्हणून सांगलें हांवें तस त्यात गडे देवाक अपसोवन दिलें सो मी तुजी खुशी कशी जाता तशेंच म्हजे थंय जावं म्हणून सांगलें तशेंच हांव आयलें मागीर हांकां म्हणटना हांव पोर कुमसाराक वेताना फादरान विचारलें कुमसार जाल्ल्या उपरांत तुका पांय दूख आसले न्ही गी म्हणून सांगलें म्हाका एक पटी जप्प जालें हां ह्या फादराक कशें कळ्ळें म्हजे पांय दूख आसले म्हणून तेजे उपरांत हांवें सांगलें वय फादर म्हाका आतां गूण जाला बरें जालां आतां म्हाका म्हणल्यार चलूंक जायनातलें हांगा उबें रावल्यार उबें रावूंक जायनातलें एक तर सिवेंत तोपल्यार बरें जातालें आनी चलतना एक तर हें जायनातलें चलूंकूच जायनातलें तेजे उपरांत हांवें आराधन केलें आनी आराधन टायमार देवाक हांवें ओपसून दिलें पयलेचे पयले हांवें जिजूक म्हजे सर जिणी ओपसून दिलें तेजे उपरांत म्हाका देवान हापटून बरें केलां हालेलुया प्रेज द लॉर्ड